नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, आयज आमी आसा कारापूर गांवांत. आता कारापूर गांवांत जे कितें चल्लां तें नव्यान कांय सांगपाची आतां गरज उरूना. फाटले 96 दीस हांगचे लोक, थळावे लोक हांगा आपलो गांव वाटोवपा खातीर दिसाची रात करून खंय तरी एक संघर्श करता. बायलां आपले घरदार, भुरगीं आनी संवसार हो खंय तरी कडेक दवरून हांगा गांव वाटोवपाच्या चळवळींत सहभागी जाल्या. सरकाराक जागो करपाचो लोकांचो यत्न आसा. सरकारान दोळे धांपल्यात आनी न्हिदेचें नाटक करता. पण लोकांक सरकाराचो हो डाव बरे तरेन खबर आसा. जर आतां दोळो लागलो, जर आतां न्हीद लागली, जाल्यार भविश्य जे तांचे आनी तांच्या फुडल्या पिळगेचें जे खंयच उरचें ना हाची जाणीवकाय आशिल्ल्या कारणान हांगा लोक जागे जाल्या, जागे आसा आनी ते गांवां खातीर, आपल्या परिसरा खातीर, आपल्या शेताबातां खातीर, दोंगरां खातीर ते आयज हांगा उबे रावल्या. पयलीं उगडे जागेत बसून तांणी आंदोलन केलें. आतां पावस सुरू जाला. पावसांत एक खंय तरी एक छत उबें केलां आनी त्या छता पोंदा रावन ते आंदोलन करता आनी वाट पळयता की सरकाराक केन्ना खऱ्या अर्थान जाग येती. आमच्या जेन्ना आमी हांगा पावले तेन्ना हो परिसर पळयल्या उपरांत एक गजाल आमच्या लक्षांत आयली की जाका काळीज आसा, जाका देवान बुद्धी दिल्या, जाका देवान खंय तरी आपले मुळां आनी पाळां ही कळपाची बुद्धी दिल्या, त्या खंयच्याच मनशाक ह्या गांवांत इतलो मोठो प्रोजेक्ट हाडून हो गांव उध्वस्त करपाची खंयच बुद्धी येवची ना. मागीर सरकारांतल्या ह्या लोकांक ती बुद्धी कित्याक येना हो प्रश्न हांगा उपस्थित जाता. आमच्या वांगडा आसा थळावे लोक आनी तांच्या वांगडा सुरवातीक पासून जे तांच्या वांगडा उबे रावल्या, जे तांकां सगळ्या कामाक ते सपोर्ट करता, जे तांच्या खातीर उबे रावता, ते सपनेश शेल्लेकार. सपनेश बाब, आमी मुद्दाम खास आयज हे सगळे पळोवपाक आयिल्ले. पयलीं एकदां येवन गेल्या. परिस्थिती आनी लोकांचो उत्साह आनी लोकांची देखून निर्धार हो कायम तसोच दिसता. 96 दीस आज सोंपतले आनी थोड्या वेळान आनी 91व्या दिसा म्हणजे एक शतका कडेन आमी वाटचाल करतात, तुमी वाटचाल करता. 17 तारखेक आंदोलन जावपाचें आसा मोठें. TCPच्या कार्यालयाचेर धडक मोर्चा आसा. इनफ इज इनफान काडला. सो हांगचो जो सहभाग आसा तो कसो आसतलो आनी त्या खातीर कितें तयारी आसा तुमची सगळो? तो हो प्रश्न तांकां दिताल्या बरो, कित्याक इनफाच्यान अनाउन्समेंट आमीच केल्लेले 17 तारखेक वयतले म्हणून. बरोबर. सो हांव दोनूय कडेन आहा सध्या. हां. सो ते इनफ इज इनफान सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता आनी गोंयकारान तयारी केल्या की आमी 17 तारखेक थंय वतले आनी थंय आमी धडाको दितले, ते ये- धडक दितले. ते येतले, पूण ते तेंच्या कडल्यान उत्तर येयल्या बरें. की आमीच उलो मारता आनी आमी धांवता हे सायडीन वचोन आमी येतले म्हणप ते बरोबर दिसना. हो संघर्ष फाटल्या आता 96 दीस सुरू आसा. हे 96 दिसांत खूप तरेचे तुमकां अनुभव आता आयले आसतले. इवन चळवळीत फूट सुद्धा घालपाचे प्रयत्न सुरू आसा. हे डॉक्टर निलास पैकी सांगला आणि तुम्ही सगळ्यांनी सांगला. सो तुम्ही कशा तरेन हे आंदोलन आता खंयच्या मानसिकतेच्या हातूंतल्यान हें आंदोलन आता परत फुडें व्हरपा खातीर तुम्ही एक जी जिद्द दाखयता ती खंयच्या बळग्याचेर कितें जातलें अशें तुमकां दिसता? हो प्रोजेक्टाचो जो स्केल आसा तो खूप व्हडलो आसा. आनी आतां जर आमी आमचे पर्सनल इश्यूज बीन घेवन बसले जाल्यार तो प्रोजेक्ट थंयसर येतलो. आनी तो जर येयलो न्हू, मागीर आमचे पर्सनल इश्यू कितले व्हडले आसना, इट इज इममटेरियल. जो सगळ्यात व्हडलो रिस्क जो फक्त कारापूर गांवाक ना किंवा तेंच्या सरवण कारापूर पंचायती परती मर्यादित ना, अख्खे बिचोले तालुकाय न्हू, अख्ख्या गोंयाक इम्पॅक्टफूल जावपाचो आसा. कित्याक असले प्रोजेक्ट गोंयान फिजिबल आसा आनी करू शकता ही मेसेज जर वचत जाल्यार मागीर प्रत्येक गांवांनी असले प्रोजेक्ट येवपाक लागता. सपनेश, काल आमी पळयताले थिवी अशेच तरेचो एक प्रोजेक्ट ताका येवपाक घातला. आसगांवचो तुका खबर आसतली. आसगांव एक रिओ रिसोर्ट नांवाचें एक मोठें रिसोर्ट येता.
थंय सरकार कलवट बांदून दिता त्या रिसॉर्टाक आनी तांचे म्हणणें जर तर कलवट जालें जाल्यार पुराय उदक थंय सगळें साचतलें आनी गांव बुडटलो अशे तरेचे खुबशे प्रोजेक्ट वेगवेगळ्या गांवांनी येता. कारापूर सरवण तेन्ना ताठपणान उबें रावलां. बाकीच्या कडेन तुजी तांचे कडल्यान कितें अपेक्षा? आता सरकारानूच न्हू लोकांनी कित्याक सरकार हो विचार करिना अशें कळलेलें आहा आमकां सगळ्यांक दिसून येता. खंयचोय निर्णय घेता पळय तेजो 10 वर्सां 15 वर्सां फुडें तेजो कितें इम्पॅक्ट जातलो हे विचार करून निर्णय घेवप आसता. जे लोक राज्य करता हे आतां आमकां गजाली सांगता छत्रपती शिवाजी महाराजाच्यो बी पूण तेंचे चाराणेचे गुण ना हेंच्या. तुम्ही जे कितें निर्णय घेता ते 25 वर्सां फुडें तेजो कितें परिणाम जातलो हे विचार करपी तेंचे कडेन काय उरलेलेच ना, अक्कलूच ना म्हणू शकता आमी. म्हत्वाचें कितें आहा हे निर्णय घेवन सद्याक तरी गोंयांत जे लोक आहा तेंका तरी फावराक जातले काय ह्या प्रश्नाक सुद्दां जर उत्तर आमी जर विचार करीत जाल्यार ना म्हणून येता. 10 वर्सां 15 वर्सां 25 वर्सां फुडलो विचार कुशीकूच दवरया. आयच्या दिसाक सरकारा कडेन येदो व्हडलो प्रोजेक्ट कायद्यान बसता बसना तो कोर्टान आसा. आमच्या दृश्टिकोनान कायद्याच्या हिशोबान थंय कांय ना. सरकार आनी प्रोजेक्ट प्रोपोनंट सांगता कित्याक सरकाराचोच भाग जो आसा मिनिस्टर त्यांनीच विकला जागो आनी तेजेच जाग्यान हो प्रोजेक्ट येता. सरकार जर आता सांगता की सगळे कायदेशीर आहा कायदेशीर आसले तेंचे मानले सुद्धा जाल्यार हो प्रकल्प लोकांक कसो बेनिफिशियल जातलो हेजे उत्तर दिया न्हू. असा त्या लोकांक फायदो कितें ह्या प्रश्नाचे उत्तर तेंचे कडेन ना. सरकार आतां अशें दाखोवपाक सोदता की ही जागा कोणाची तरी प्रायव्हेट मालकीची आनी ताणें ती विकली आनी थंय तो प्रोजेक्ट येता. सो लोकांक थंय तसो स्टेक ना आनी डॉक्युमेंट तुमी सादर करा अशे तरेचे वेगवेगळे तरेचे जे क्लुप्ती आसा त्यो आतां सरकार काडपाक लागला. सो तुमी ताजे कडेन कशें पळयता? सरकाराचें काम कितें? सरकाराचें काम लोकांचे हित पळोवपाचें आनी गोंयचे गोंयकारपण राखपाचें. तर ते सांगता ते सगळे सत्य म्हणून मानया आमी की कायद्यान तो प्रोजेक्ट सारको आसा. प्रायव्हेट प्रोजेक्ट हा प्रायव्हेट जमनीर येता. पूण असले प्रोजेक्ट असल्या गांवांनी येयत जाल्यार कितें परिणाम जातलो आनी तेजो इम्पॅक्ट कितें जातलो लोकांचेर गांवाचेर हे विचार करपाचें काम सरकाराचें न्हू. तुम्ही आमकां कितें सांगता की सद्याक जे कायदे आहा पळय तितून तो बसता पूण गोंयाच्या हितान बसना जाल्यार तुम्ही त्या हिशोबान कायदे बदलूंक जाय न्हू. ऑन द कॉन्ट्ररी कितें जालो हो प्रोजेक्ट पयलींच्या कायद्यांनी बसनासलेलो. 2023 पर्यंत जे कायदे आसलेले पळय तितून हो प्रोजेक्ट बसनासलेलो म्हणून ह्या सरकारान कायदे बदलले हो प्रोजेक्ट जावपाक जाय. म्हणजे 39A सारखे सेक्शन हाडून रिजनल प्लॅन आणि बायपास सगळे 17-2 पयलीं केले. 17-2 अंडर 39A घातले ते ऑब्जेक्शन पडटकूच परत 17-2 येयले. मागीर ते 100 स्क्वेअर मिटराचे प्लॉट पयलीं मारूंक मेळनासलेले अफोर्डेबल हाऊसिंग स्कीम म्हणून ते घातला ह्या स्कीम ह्या प्रोजेक्टाक आसा. एडिशनल हायट एंड FAR ते सुद्धा ह्या प्रोजेक्टाक अप्लाय केल्ले. सगळे जे कितें जितले कायदे तयार केले पळय ते आता अशें दिसून येता की हो प्रोजेक्ट जावपाक जाय म्हणून यांच्यानी कायदे बदललेले आहा. सपनेश तू इनफ इज इनफ ह्या चळवळी कडेन सक्रिय आसा. तू तुमचो पदाधिकारी आसा आणि जे साधारण एक प्लॅनिंग जाता म्हणजे चळवळ कशी फुडें व्हरप तातूंत एक म्हत्वाचो घटक म्हणून तुजें नांव आसा. सो सध्या ते आंदोलन हांगा चलता की बायलां किंवा जे एक दिसवडो करपी सुद्दां कांय जाणां भितर आसा. लोक सफर जाता वेगवेगळे तरेन आनी आतां अशें येवन गोंयकार सुद्दां म्हणपाक लागले आतां एक खंय तरी दणको बसपाची गरज आसा. सो त्या दिशेन कितें तुमी विचार केला काय? चालू आहा कंटिन्युअस विचार चालू आहा आनी फक्त विचारूच न्हू प्लॅनिंगूच न्हू हांगा इम्प्लिमेंटेशन चालू आहा. हे लोक जे आतां 96 दीस बसला आनी दृढ निश्चयन बसला पळय दिस इज एन एक्झाम्पल की कितले डिटरमाइंड आहा ते. कित्याक हे जे आमी त्रास जे लोक गांवचे लोक किंवा आमी सगळे जाण मेळोन घेता पळय हे त्रास जर आमी आतां घेयना न्हू जाल्यार फुडाराक आनी खूब व्हडले प्रकारचे त्रास आमचेर येवपाचे मुळक कोसळपाचे आहा म्हणटा पळय त्या प्रमाणाचेर येवपाचे आहा त्रास आमकां. म्हणून येन्ना जर लढो दिवया आनी ते फुडाराक जे रिस्क आहा पळय ते हांगाच हाडून दवरया. एक सरकारा कडल्यान एक नॅरेटिव्ह
जो एक स्प्रेड करपाचें काम चालू आसा ती चळवळीत काही लोकांक आतां हळूहळू तांच्यांनी आपल्या वाटेन वळोवपाचो किंवा जशें डॉक्टर स्वप्निलान सांगलां की भेटवस्तू किंवा आनी कितें अशें दिवन तांकां खंय तरी एक फोडपाचो किंवा यत्न चालू आसा अशें दिसता. तुमी सगळीं हांगा जी जमल्या तुमी सगळीं खंबीर आसा, एक आसा. फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार तुमी तुमची एकजूट ही खंयच हें जावचें ना. ना ना आम्ही एकटे आसा. सगळीं एक आसा. हय हय हय. तुमच्या भितर कसल्याच तरेची ना ना फूट ना किंवा नाही ना दुसरें दुमत ना. काहीच नाही. बरोबर आसा न्ही. हय हय. सगळे एक आसा. सो फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार ही चळवळ समजा आनी एक 100 सुद्धा दीस चलली जाल्यार तुमी सगळीं रेडी आसा. हय. सपनेश शेल्लेकर हे मेन स्ट्रीम जी गोंयांत आंदोलन जाता तातूंतले एक महत्वाचे घटक तो फाटल्या अनेक आंदोलनांत आसा. हे आंदोलन हे खंय तरी घट जावचें किंवा हांगा न्याय मेळचो म्हणून सपनेश दीस रात आमी पळयता. सपनेश खंय तरी धडपडत आसता. सो तुमी सगळीं आम्ही सरा बरोबर आसा. सगळीं आसा, घट आसा सर आनी घट रावता. खबर आसा आमकां आमी ताका लागून सरा बरोबर रावल. ओके. सो आतां 17 तारखेक जे आंदोलन जावपाचें आसा ते आंदोलनात तुमी सगळीं सहभागी जावपाचे. साधारण सगळे जे लोक हांगा रिलेटेड आता थोडेच लोक हांगा बसता आमकां खबर आसा. बाकीचो जो सपोर्ट आसा तो गांवांत आसा. सो सगळे लोक तुमी मोठ्या संख्येन वचपाचे आसा. डॉक्टर स्वप्नील एक बरो मनीस म्हणून ताची सगळे कडेन गोंयभर वळख आसा. सगळे लोक ताका वळखता. एक सज्जन मनीस, एक निस्वार्थी मनीस अशी दोतोराची इमेज आसा. हालींच्या तेंपार आमी दोतोराक वळखनाशिल्ले. ह्या आंदोलनाच्या निमतान आमी खंय तरी तुमकां आतां डेली आमकां दिसता, आमी व्हिडिओ पळयता किंवा तुमची मतां पळयता. दोतोर आंदोलन हे जर समजा रेटलें किंवा ज्या तरेन सरकार एक हे करपाची दबाव तंत्राचो वापर करता तुमी सगळे आंदोलन कितल्या येगान खरपणान फुडें व्हरतले. आम्ही पहिलीच जेन्ना सुरवाती बसच्या पयलीं आमी एप्रिलान आमी सगळ्यांची मिटींग घेतलेली, सगळ्या बायल मनशां सगळ्यांची. आणि तांकां आमी पयली एकूच गोष्ट सांगलेली की हे आंदोलन जर तरी मार्च 2027 पर्यंत तरी चलतले जाल्यार तुम्ही रेडी आसा. तेंच्यांनी सगळ्यांनी हय म्हटला. तेन्नाच हांवें म्हटलें की चला फुडें या आमी आनी सुरू करूया. बिकॉज म्हाका खबर आसलें की खंय तरी हें आंदोलन 50 दिसाच्या भितर सोंपचें ना. हे 100 दीस क्रॉस करपाची शक्यता खूप आसली. म्हाका पयलीं पासून जाण आसली. सो म्हणून ताका पयलींच सांगलेलें की हे जर 2027 पर्यंत वयता जाल्यार तुम्ही मनानसून रेडी आसात जाल्यारूच आमी बसया, नाल्यार बसपाचें ना हांगासर. सो ते आमी पयलीं मनापासून चिंतलेले आसा की 6 म्हयने बसचे पडटले. सो मनाची सामकी तयारी आसा. तयारी आसा की 6 म्हयने बसचे पडटले तरी पण आमी बसतले हांगासर. तो लढा जिकासर आमी बसतले. दोतोर एक सांगा, आमी सपनेशा कडल्यान ह्या पयलीं हाचे प्रश्न केल्लो. फाल्यां जर हो प्रोजेक्ट आयलो जाल्यार हांगची डेमोग्राफी जी आसा, हांगचे जे सादारण गांवचे एक रूपरेषा आसा, गांवचे एक स्वरूप आसा, ते कशे तरेन इफेक्ट जावपाक शकता. पळयात जे कंपनीचे ओन डॉक्युमेंट्स आसा ते कितें सांगता की हांगासर 17,000 प्लस पॉप्युलेशन येतले म्हणून तेंचे ओन RTI कडसून मेळ्ळा आमकां. ते 17,000 ते विदिन द कंपाऊंड हय बरोबर. पॉप्युलेशन. त्याच्या भायर तेंचे जे सपोर्टिंग स्टाफ आसतले, तेंचे फॅमिली मेंबर्स आसतले, बरोबर. ते 2 ते 3,000 आसतले. सो 20 ते 22,000 पॉप्युलेशन खंय ना खंय ह्या तारापूर गांवांत बसतले. त्याच्या बरोबर ते 3,000 एक्स्ट्रा फॅमिलीज येतले. म्हणजे एक्स्ट्रा जे पॉप्युलेशन तांकां एक खंय तरी घरा दिवपा खातीर एक ते स्लम एरिया कशी डेव्हलप परत हांगाच खंय तरी लागीं ते कम्युनिटीत लँड घेतले, गव्हर्नमेंट लँड घेतले, थंयसर एक झोपडपट्टी एक तयार जातली. तुमकां खबर आसा जेन्ना झोपडपट्टी तयार जाता तेन्ना क्रायम रेट खंय तरी अशे एलिमेंट भितून रावपाक लागता बरोबर. दोग जाण आणि ते मागीर क्रायम स्प्रेड करता आमी सगळे कडेन पळयतात. पळयतात. सो ते मागीर ड्रग्स जातले, अल्कोहोल रिलेटेड, रॉबरी, थेफ्ट, जावं मागीर ते प्रोस्टिट्युशनचे इश्यूज. हे सगळे जे इश्यूज आसा ते ह्या इतल्या सुंदरसो जो गांव आसा देवभूमी जशी आसा ह्या गांवांत हे एक काळे जे म्हणटा पळय डाग कसो इल्लो आसा तो एक आनीक मोठो जातलो. तो आमी आडयता हांगासर. खंय तरी आमी हो गांव आमचो आसा ना, इतलो निसर्गरम्य गांव आसा आमचो, तो आमी गांव वाचोवपाक सोदता. ह्या हितून एक मेसेज दिवपाक सोदता सगळ्या गोंयकारांक की सगळे आमचे गोंयचे गांव अशे सुंदर आसा, ते आमी वाचपाक बसोंक जाय, लढाई दिवंक जाय. जर तरी आमी आतां तरी वाचयना आमचे गांव जाल्यार हे जे आतां राजकारणी आसा आनी जे बिझनेसमॅन फक्त पयशा खातीर ग्रेडी आसा तांकां काय पडलेले ना. तुमचे गांव निसर्ग काय पडलेले ना. ते आपल्या जाग्यार ते फक्त कितें आसा तांकां रियल इस्टेट डेव्हलप केली, आपले पयशे घेतले पळय.
हँडओव्हर करतले प्रोजेक्ट आणि वयतले ते. त्याच्यानंतर जे लोकल असा ते सफर करतले, त्यांचं कल्चर असा तो सफर केलो. आता एक एक्झाम्पल आनी एक दिता, अजून प्रोजेक्ट कम्प्लीट जावपूच ना, पण तो जो प्रोजेक्टाचो डायरेक्टर कितें म्हणटा, तुमची जी टेनंटेड जागा आसा घेवपाक तुमकां आय कार्ड दिता म्हणटा गेटीनसून भितर वयपाक. म्हणजे आपल्याच गांवांत वयपाक आपले ओळखपत्र दाखोवपाची वेळ ओळखपत्र दिवपाची, तो म्हणटा आमी तुमकां आय कार्ड इश्यू करतना गेटीनसून भितर घेवपाक. म्हणजे अशी ते पयलीं सांगता आमकां. मागीर एक दीस ते रस्तोय बंद करता. रस्तो बंद करतले. हय. मागीर जेन्ना पॉप्युलेशन त्यांचे बसपाक लागतले, ते येतले दिल्लीसून येतले, मुंबई सगळ्या ऑल ओव्हर गोंया येतले. बरोबर. ते म्हटले आम्ही इतले करोडांनी पैसे घेऊन बसलेले आसा आणि तुम्ही असे गांवठी कसे घेऊन हांगासर भितून रस्ते पाड करता, गरू हाडटा तुम्ही, शेतां करता थंयसर, चिखल करता. सो आमकां प्रश्न विचारले आमचेच जमनीचे शेत करपाक. म्हणजे आपल्याच घरान तुम्ही फॉरेनर कशे जाल्ले, बरोबर बरोबर परके जातले. परके जातले आमी. आता ह्या एकूण प्रोजेक्टाची जी लिगल जी बाजू आसा किंवा ज्या जाग्यार पावल्या किंवा ज्या जाग्या वयल्यान ती चालू आसा, कोर्टान केसी आसा, एडवोकेट प्रभू गांवकार, तुमी थोडीशी म्हायती दिया लोकांक कळपा खातीर गोंयकारांक की लिगल सायड प्रोजेक्टाची कितें आसा, कोर्टान केस आसा ती खंय आसा. 2024च्या आसपास PIL फायल केल्ली. त्या PIL पयलीं ते सगळे मुद्दे जे आसा पळय ते मांडलेले. पूण तितली अवेअरनेस जावना, त्या कारणां खातीर त्या वेळी लोकांक अशें दिसलेलें की PILाक कन्सिडर करून सरकार कितें ना कितें सकारात्मक निर्णय घेतलो. पूण शेवट पर्यंत जालें ना. अंत पळयलो लोकांक आनी मागीर खंय तरी लोकांक रस्त्यार जावचें पडलें. सो PIL आजुनूय कोर्टान आसा. आमचो मेजर विक्टरी म्हणटा ती आमी वाट क्लियर करून घेतली. हय बरोबर. म्हणजे ते बेसिकली आयलँडेड टेनंटेड प्रॉपर्टीज आसल्यो पळय, तेंच्यांनी कंपाऊंड घातल्या कारणान लोकांक ते वचपाक मेळनाशिल्लें. ज्यांका फर्स्ट टायट विजीट आमी केली त्या दिसा अक्षरशः काही जाणटी वर्सांची रडली आपले जागे पळोवन की आमी जे हांगा लागवड लायताली ते सगळे कॉन्क्रीट जाले. कंप्लीट जालें. सो कांयच ना, कांयच काजू ना, काय ना, काय ना. तो सगळ्यात व्हडलो चॅलेंज आशिल्लो की लोकांक पयलीं ते एक्सेस मेळोंक जाय म्हणून. बरोबर. तो एक्सेस आमकां हालींच तुमी ऑर्डर जाल्या हय बरोबर. आनी तांकां इन्स्ट्रक्शनूय दिल्या की तुमी ओपन करा, ते तुमी स्टॉप करूं शकना. तांचेच अंडरटेकिंग आसा की तो बरोबर. पब्लीक रोड भितर. त्या अनुषंगान आतां सगळ्यांक लोकांक ते एक्सेस शेतां लावपाक फ्री मुवमेंट आनी थंय कितें चल्ला तें पळोवपाकूय मेळटा. पळोवपाकूय मेळ्ळें, फ्री मुवमेंट मेळ्ळो. आनी जशें दोतोरान सांगलें आतां आमकां आयकार्डाची गरज ना. बरोबर. आमचो हक्क कितें आसा तो हायकोर्टान आमकां फेवरान दिल्लो आसा. हो मेजर बाजू आशिल्ली. दुसरी बाजू आशिल्ली आमची की जशें सांगलें की एफोर्डेबल हावसिंगच्या प्रोजेक्टाच्या नांवान हांगा सर्रास कायदे जाय तशे मोल्ड करून तांकां कशे फिट जातात अशे प्रोजेक्ट हांगासर फिट करून जाय. आयज लो कॉस्ट हावसिंग प्रोजेक्ट जो आसा पळय तो आमच्या गोंयकारांक जाय. ते गोंयकारांक आयज जागो घेवपाक परवडना, इतले रेट जाल्लेले आसा. गव्हर्मेंटान खंय ना खंय अशे प्रोग्राम करून आमच्या गोंयच्या लोकांक स्थायीक करूंक जाय. दुर्दैव आमचें की दिल्ली वाल्यांक खातीर असो प्रोजेक्ट मोल्ड केलो वयता. बरोबर. आनी लो कॉस्ट हावसिंग प्रोजेक्टच्या नांवान म्हणजे कमी स्क्वेअर मिटरान घर बांदप आनी ताका एक्स्ट्रा FAR दिवप आनी तांकां खंय ना खंय एकोमोडेट करप हो कंप्लीट वायलेशन आसा. टू दॅट हायट तुमकां सांगता की गव्हर्मेंटान हे रुल्स केले, त्या कंपनीचं एप्लिकेशन येवच्या पयलींच तांकां तेंच्यांनी एक्सटेंड केलें. म्हणजे नॉर्मली आमी जर खंयची स्कीम घेवंक वसात गव्हर्मेंट सो मोठो केन्नाच म्हाका घरा हाडून दिना की तुका स्कीम हा म्हणून. सरकारान आपले घरचें काम कशें तें सद्याक ते करपाक लागल्या किंवा तांकां फॅसिलिटी दिवपाक. हय, म्हणजे सरकार गोंयकारांचें काय ह्या बिल्डर लॉबीचें हो एक व्हडलो प्रश्नचिन्ह आसा आनी म्हाका दिसता अख्ख्या गोंयकारांक खबर आसा हेजें आन्सर कितें तें. मदीं एक कॉन्ट्रोवर्शियल स्टेटमेंट जाल्लो श्री रविशंकर तांणी म्हणिल्लें की गोंयचो मुख्यमंत्री इतलो पॉप्युलर आसा आनी इतले लोकांची काळजी घेता, तो सुद्दां आंदोलनकर्त्यांच्या थंय जागेर येता आनी बसता, आंदोलन जे करपी आसा तांच्या बरोबर. हास्यास्पद असो स्टेटमेंट आसा तो, पण तुमचें कितें रिएक्शन आशिल्लें त्या टायमार, तुमी कोणी सांगपाक शकता. श्री रविशंकराचो स्टेटमेंट आमकां आमचो व्हॉट्सएप पेजीर व्हायरल जालो. सगळ्यात पयलीं म्हणल्यार येदो व्हडलो स्पिरिच्युअल लिडर असो बेजबाबदारपणे स्टेटमेंट दिता म्हणून पयलीं आसपाक येता. आनी तेका आतां तेजी बाकीची स्टेटमेंटां कितली सिरियसली घेवची तेजेर आतां खरो विचार आनी चिंतन करपाची गरज आसा. म्हणजे चड हो स्पिरिच्युअल म्हणजे परत तो पॉलिटिकल लिडर लोकांक दिसपाक लागला. ते आतां कितें जालां, सरकार जर गोंयचे पळोवंक पळयशात तुमी इव्हेंट मॅनेजमेंट जाला.
आणि हेंका सुद्धा हाडटले ते हम्म, हम्म. आणि इव्हेंट मॅनेजमेंट करते फाटी तुम्ही ते आणि एक कोण तरी सद्गुरू आयल्लो तो माती म्हणजे हय. सॉयल हेजेर हय. कितें तरी हम्म. प्रोग्राम हय. केलो तेदो व्हडलो इव्हेंट केलो बरोबर पण हांगा मातयेची कितें व्यवस्था केल्या हय, पळय बरोबर आमची गावची माती गेली वापस. गांवठी माती गेली हांगा दिल्लीची माती हाडून आता हांगा बीच करपाचे आहा. बरोबर ही फक्त 96 दिसाची जावं फुडें कितके दीस जातले पळय ती जी चळवळ न्हू ही 2 वर्सां पयलीं पासूनची चळवळ आहा. बरोबर बरोबर 2 वर्सां पयलीं पासूनची चळवळ आहा. फक्त दिसपाक लागले. दिसपाक लागल्या फक्त आतांच. हम्म. पूण जेन्ना ग्रामपंचायतीन तेन्ना थोडेच मोजकेच लोक आसले जेंच्यांनी आवाज उठयल्लो ग्रामपंचायतीन हम्म. पूण तांकां दाबयलो गेलो. हम्म. पोलीस फोर्स आपोवन हम्म. आपल्या तरेन तेंच्यांनी तो ठराव मांडून घेतलो आनी हो प्रोजेक्ट तेन्नाच्यान चालू केलो. हम्म. ही पंचायत तेका जबाबदार. हम्म. त्याच्या खातीर हांव इतकें सांगूंक सोदता लोकांक की भेदभाव करूं नाका. हम्म. जी कितें बाजू आहा पळय न्हू हम्म. कोर्टाची बाजू हम्म. जावं हम्म. ह्या प्रोजेक्टाची जी हम्म. इलिगॅलिटीज आहा हम्म. ती दिसून येतलीच हम्म. आनी ह्यो प्रोजेक्ट आहा पळय तो कायदेशीर रित्या बंद पडटलोच पडटलो. बरोबर ह्यो हॉल्ट जातलोच प्रोजेक्ट इतकेंच सांगता. हम्म. आनी जे हे लोक तोंड मारता पळय न्हू हय. तेंच्यात तेंकाच हे कितें म्हणटा ते एक फटकार बसतलो की आमी चुकीचे गेले ह्या लोकांक सांगून आमी हेंका सांगताले की वचो नाका पूण खंय तरी तेंकाच लोकांकूच त्या बायलांकूच जावं त्या लोकांकूच दादल्यांकूच तेंकां दिसतलें की खंय तरी आमी थंयसर गेल्लेले वांटेकार जाल्लेले जाल्यार आयजूच आमी तेंच्यात बरे जावपाचे तेंच्या हितान रावपाचे. म्हणून हांव म्हणटा की ह्यो जो कारापूर सरवण जो गांव आहा पळय हितून तुमी सेपरेट कारापूर सरवण गांव 2.0 असो करूं नाका. बरोबर एकूच आमी आहा एकूच रावया आनी ह्या लोधा प्रोजेक्टा हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा प्रोजेक्टा आमी स्क्रॅप करपा खातीर कितें करपाचें तेजेर आमी फोकस दवरपाचो. कारण डॅमेज जाली जाल्यार सगळ्यांक जातले. सगळ्यांकूच डॅमेज जातली. हम्म. पण आयज ह्यो जो पठार आसलो पयलीं हयसर कांयच नासलें फक्त झाडां आसलीं रानां वनां आसलीं आनी नैसर्गीक आसलें. फाल्यां जशें स्वप्नेश भाईन सांगलें अजय भाईन सांगलें स्वप्नील भाईन सांगलें की हेंच्यांनी मॅन्युप्युलेट केले कायदे सगळे मॅन्युप्युलेट करून जसो ह्यो प्रोजेक्ट येयलो प्रोजेक्टाक हाडपा खातीर जशे तेंच्यांनी कायदे बदलले आनी हो प्रोजेक्ट हाडलो. फुडें इन फ्युचर अशें सुद्दां हे कायदे हाडूंक शकता की ही जे आमी जे लोक रावता आमच्या घरांनी ते सुद्दां मॅन्युप्युलेट करून तशे कायदे हाडून सुद्दां आमची ही घरां उखलूंक शकता ते. ही घरां सुद्दां इलिगल आमची झोपडपट्टी करूंक शकता. आमच्या हांगासर लोकांक दुसऱ्या लोकांक हाडूंक शकता ते अशें करूंक शकता कित्याक आमची तेंच्यांनी हाडला न्हू सगळे खुबशे कायदे हाडला तेंच्यांनी म्हाज्या घर योजना आनीक कितें हाडला. पूण फाल्यां आमी जेन्ना डॉक्युमेंट दितले ते सांगतले की बाबा हे सगळे तुमचे डॉक्युमेंट आहा पळय ते इलिगल आहा तुमी हांगासून चला आतां. लोक दुसरे येतले हांगासर बरोबर गांव वतलो. इश्टानो तुम्ही रिएक्शनां पळयली तुम्ही हांगाची सगळी परिस्थिती पळयली. जे हांगा आंदोलनात सहभागी आसा तांची मतां कितें आसा ती पळयली तांचो निर्धार पळयलो सगळ्यांचो. आंदोलन 96 दीस आंदोलनाचे आज सोंपतले 97वे दीस फाल्यां सुरू जातलो आनी एक मोठें आंदोलन आतां सध्या राज्य पातळीचेर सगळ्यांची वाट पळयता. गोंयकारांची वाट पळयता. गोंयकारांक सगळ्यांक जस्टीस फर्दीन रिबेलो आणि तांच्या सहकार्यांनी आवाहन केला की तुम्ही सगळे त्या दिसा येया गोंय वाटोवपा खातीर गांव वाटोवपा खातीर. सो आमी वाट पळोवया त्या दिसा नेमकें कितें जातलें. आनी हांगा तर असो निर्धार आसा की हें आंदोलन कितेंय जालें जाल्यार हें आंदोलन तशें तांचो जो निर्धार आसा तो हें जाल्या शिवाय सक्सेसफूल जाल्या शिवाय ते कशेंच फाटीं सरचें ना हें आतां स्पश्टपणान दिसता. आमी हांगा थारावया आनी पळोवया फुडें कितें जातलें तें. लोकांचो निर्धार आमकां हांगा स्पश्टपणान दिसला तो आमकां भविश्यांतूय दिसतलो अशी आस्त बाळगून आमी हांगा तुमची रजा घेता. जर तुमकां हो एपिसोड आनी हांगा आमी जें कितें कवर केलां जर आवडलें जाल्यार तुमी तो लायक करा शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायबूय करा. तशेंच तुमची मतां हांगा जी आतां मतां व्यक्त जाल्या आनी हांगाची जी परिस्थिती तुमी पळयल्या तेजेर जर तुमकां कितें कमेंट करपाचें आसा जाल्यार ते तुमी कमेंट बॉक्सान करात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद. आमचो गांव आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय लोधा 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 एक दो लोधा प्रोजेक्ट फेज 2 एक दो लोधा प्रोजेक्ट फेज 2